हांव आसा कुर्चड्यार आनी सद्याक कुर्चड्यार जी रस्त्याची परिस्थिती आसा एकदम बिकट जाल्ली आसा। तुम्ही म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकतात जे फोंडारे ह्या रस्त्यांनी पडलेले आसात ते फोंडारे जावन आसा सिवरेज कामाचे। जे सिवरेज काम गेले ते वर्साक हांगा सुरू जाल्ले, आतां ते खंय तरी ते चेंबर जे बांदलेले ते चेंबरांतल्यान उदक भरोन भायर येता, ते कारणान जे चेंबर बांदले ते खंय तरी हळू जे आसा ते कोसळोन भितर वयता। तशेंच बाकीच्या रस्त्यांनी खड्डे पडलेले आसा, पूण प्रशासनाक खंय तरी पडोन गेले ना। खड्डे पुरोवपाचें काम जे आसा हे PWD डिपार्टमेंटाचें, पूण PWD डिपार्टमेंट खंय तरी केअरलेस करता हे सगळे कामाचे। आनी आतां पळोवंक शकता हो जो फोंडारो आसा तो व्हांवता आनी हेजे वयल्यान व्हडल्यो व्हडल्यो गाडी वयता तेन्ना हो जो चेंबर आसा एकदम हालता आनी तो केन्नाय भितर वचोंक शकता। हाडून हेजेर कवर घालतात, पूण खंय तरी ते कवर परत एकदां भितर वयता आनी लोकांक त्रास जाता। गेले ते दिसांनी खुबशे लोक हांगा पडोन जखमी जाल्ले आसात। हे स्वता जे लोकल आसा हांगा रावपी ते लोकांनी हे लोकांक काडून हॉस्पिटलांनी पावयल्ले आसा, तरी सुद्दां अजून पर्यंत प्रशासनान हेजी जाग येना। आनी हांगा पळोवंक शकता जे बॅरिकेड्स आसात ते खंय आसा, सायडीन आसात, सायडीन दवरले आसा। मदीं दवरपाक हांगा खंय तरी एक ट्राफीक पोलीस नाल्यार कोणी तरी आसपाक जाय आसलो लोकांक, पूण हांगा पळोवंक शकता ट्राफीक सुद्दां खंय तरी जाम जाता। सो लोकलाची डिमांड आसा जाता तितले बेगीन जे रस्त्यांनी हे खड्डे पडल्या तशेंच जे चेंबर व्हांवतात ते खंय तरी बंद करचे, हे खड्डे पुरोवचे। Korjodem roads are in a pathetic condition due to sewerage work. The chambers are overflowing on the road due to rainwater and numerous potholes have increased on the roads. Rise in road accidents during night time due to potholes has left the community in fear and anxiety. आम्ही आता काकोडा जे संभाजी चौक आसा त्या चौकार आसात आनी हांगा जे कुरकुली जे मारल्यात हेंच्यांनी गव्हर्मेंटाचे सेवरेजी खातीर ती सामकी मुश्कील सापडो जाला आसा। कारण शिवाजी चौक ते इंडस्ट्री कडेन असो रस्तो जाला हेजो मुश्कील सापडो जाला। तसोच बाणसायच्यान जाला, तसोच 400 आमचे आंबेडकर सर्कल ते आमचे शेळ्ळे हे पर्यंत हे सायड रस्ते सगळे काबार जाल्यात। पंटेमोर रोडच्यान गेला त्या वाटेन हांगच्यान कामचे हॉस्पिटला कडेन रस्तो काबार जाला। म्हणजे हे सरकार करता कितें, हे अभियानचे जे आसा ते निघल्यात काय कितें? कारण हे खातें जे आसा ते आमचे सीएमा कडेन पीडब्ल्यू खातें जे आसा सीएमा कडेन आसा। ह्या अभियानच्यान जे हेंचे सीएमाचे कानार घेतले जाल्यार हें काम जावन पडटा। तर ही खणकूल प्रत्येक एरिये खणकूल प्रत्येक दिसा हर मनीस पडटा। हांवें ह्या दिसांनी 4 जाणां हॉस्पिटलांत पावयले एम्बुलन्सा करून। पयर 8 दीस पयलीं ते तो आमचो बिस्किटीचो मामू आसा तेगे चेडो पडो रातचो पडोन तेगे पांयाक पाड पडून 8 पोत पडले। ते राती एक बायल पडली तेची ITI कडेन। म्हणजे सरकार करता कितें? सरकारान जी जाग घेतली काय ना? तर कोणी जे लोकल एरियाचे लोक आसा ते पडोन मरतले तेन्ना हांकां जाग येतली। As the situation continues to deteriorate day by day, the Public Works Department has turned a blind eye on this situation. Locals have urged the government to take strict action and to relieve them from this misery. With Gaurish Sattarkar, Bureau Report, Herald TV.